कित्याक थोडे शब्द बरयल्ले आसा 18th सेंचुरीन, तांचो अर्थ आतां डिक्शनरी बसून मेळना. सो आतां एक म्हणजे तुमी हे टेक्निकल हे टेक्निकल. दुसरें ट्रान्सलेशन आसा पळय ते आतां फिक्शन नॉवल्स बी अशें ट्रान्सलेट करतात पळय ते फिक्शन नॉवल्स. थंय तुका आतां गोवा संचालय आसा ऑफिशियल लँग्वेज इम्प्लिमेंटेशन, तांकां खूब ट्रान्सलेटर जाय, खूब ट्रान्सलेशन काम आसता. आतां ते एडवर्टायज करीत आसात आनी ते आउटसोर्सिंग करतात आनी फारीकूय बरें करतात ते. हांव तुका एक्झॅक्ट सांगूंक नका कितले ते. ₹1 पर वर्ड. ₹1 पर वर्ड म्हणजे खूब जालें. 700 वर्ड आसा जाल्यार ₹700 जाले. अशें ते तुका फारीक करतात. ओके. आनी म्हाका दिसता की पोर्चुगीज लँग्वेजीन आमचे दस्तावेज इतले आसात की ते काम केन्नाच न सोंपपी कशें सोंपपाचेच ना. फिक्शन ट्रान्सलेशन हो जो फिक्शन तो आनी तातूंत कशें कितें संदी आसा? फिक्शन ट्रान्सलेशन खूब आसता. आतां साहित्य अकादेमीची आनी हे बूक एजन्सी आसा ते आतां इंडियेक क्रिएटीव रायटींग खूब आसा. कोंकणी म्हणटा आमचे आतांच रेनाजांस जालां आतां ह्याच 30-40 वर्सां. म्हणल्यार बेंगॉली रायटींग, मलयाळम, तामील, तेलुगू, मराठी खूब पुस्तकां आहात, कादंबरी आहात आनी नाटकां आहात. ती तर तूं कोंकणीन करतलो ती तर ते भाशेंतली हिंदीन करतलो, इंग्लिशीन करतलो, तांकां मनीस खूब जाय. हय. आनी अशे तरेचे दोनूय एक्सपर्टीज आसलेले मनीस जाय आनी स्कोप बरोच आसा. स्कोप भरपूर आसा. हय भरपूर. म्हणजे आमी अशें म्हणूं येता की आयच्या हांगा भारतीय मनशाक शेक्सपियर तो वाचता, टॉल्स्टॉय तो समजून घेता, पण एखाद्या गुजराती लेखकाचें नांव सांग म्हटल्यार ताका सांगपाक जावचें ना, कारण ते साहित्य ताणें वाचूंक नासता, लिपी ना, भाशा वेगळी आसा. आनी जर अशे बरे ट्रान्सलेटर निर्माण जाले आनी आमचें साहित्य जर वेगवेगळ्या भाशेंतल्यान येवपाक लागलें, आमच्या भाशेंतल्यान वाचपाक मेळ्ळें, जाल्यार एक वेगळ्या अर्थान नॅशनल इंटिग्रेशन जावपाचें. खूब इंटिग्रेशन. चेम्मीन म्हणून एक नॉवल आसता मलयाळम, हांवें तो पयलोच वाचला इंग्लीश ट्रान्सलेशन. तो तर इंग्लीश ट्रान्सलेशन करूंक नासलें जाल्यार तो कोणाक वाचूंक मेळचो नासलो. हय. अशें म्हणजे ही जितली जितले भाशा आसात तितल्याच प्रमाणात हे करियरचे ऑप्शन्स हे व्हडले आसा. आनी आतां म्हाका दिसता की प्रत्येक प्रांतान आपल्या भाशे बद्दल लोक जागृत जाल्ले असल्या कारणान हे भाशेन जे करियर आसा ते आनी वाडटलें, आनीक वाडत आसात. सर हे तुम्ही सांगले ते ट्रान्सलेशना बद्दल, म्हणजे डॉक्युमेंट ट्रान्सलेशन, ताज्या उपरांत क्रिएटीव म्हणजे हे फिक्शन्स ट्रान्सलेशन जें आसा. आनी आयज आमच्या गोंयांत तर अशी परिस्थिती आसा की सगळे जे डॉक्युमेंट्स किंवा जे आमचे कायदे आसा ते इंग्लिशीन आसा. सो तो वावर मराठीन किंवा कोंकणीन हाडपाचो व्हडलो आसा, तातूंत संदीच आसा. क्रिएटीव रायटिंगान कशी कितें संदी आसा? क्रिएटीव रायटिंगान कितें आसा, क्रिएटीव रायटिंगान तूं आतां भासूच बरी जाणो, एक्सपर्टीज आहा, लँग्वेज म्हणटा जायना. तुका रिडींग आसूंक जाय, तुका एक्सपिरियन्स आसूंक जाय, वर्सांची पिराय आसूंक जाय, तेन्ना तुका अनुभव लायफाचो जिविताचो कळटा. आनी तुका कितें तरी इमॅजिनेशन जाय, कल्पना आसूंक जाय. हें सगळें जॉयन करून क्रिएटिविटी जाता. तुका इमोशन आसूंक जाय, फिलिंग्स आसूंक जाय. कित्याक तूं आतां कोणाचेर बरयतना, लायफ स्टोरी बरयतना तुका ते मनशाच्या काळजान, तूं ताजे तकलेन तो कितें चिंतता, तो कितें भोगता, काय तो कितें सोंसता, ताजी खोशी दूख सगळें तुका जाणा जावपाक एबिलिटी आसता. सो लँग्वेज तुका तितली बरी लँग्वेज तूं जाणा जावंक जाय ती एक्सप्लेन करपाक. ओके. हय. आनी त्या भायर म्हणजे हे तुमी सांगलें की आपण नॉवेल बीन बरयता आनी तुम्ही म्हटल्या प्रमाणे एक ठरावीक वय येवचें पडटा किंवा ती एक मॅच्युरिटी येवची पडटा. पण आज मिडियान जे वेगवेगळे सिरियल्स बीन जातात तातूंत कशे ऑप्शन्स? आतां हे मिडिया सिरियल जाता तातूंत सगळे तरुण आहात. मोस्ट पीपल आहात ते भुरगे 30-35 वर्सांचे. म्हणजे मराठी हिंदी हे सगळे सिरियल देखून तातूंत एडवर्टिजमेंट पासून नवे आतां येतात ते तुमी पळयल्यार एकदम ह्युमरस आनी कॅची आनी तूं एक फावटी पयलो विसरोंक जायना तुका तो प्रोडक्ट. ते सगळे आतांचे भुरग्याचे यंग यूथ, तांकां इमॅजिनेशन बरें आहा, दे आर व्हेरी एनलायटन, दे आर वेल रेड, वेल एक्सपोज आनी ते ह्या फिल्डान खूब फुडें सरल्यात. ओके. आनी म्हणजे क्रिएटीव रायटींग हे रोखडेंच करियर करपाची गरज ना, तर तुमी सुरवातीक ट्रान्सलेशन, तुम्ही एडवर्टाइजमेंट ह्या क्षेत्रांत जर गेले आणि फुडाराक एक बरो क्रिएटीव रायटर तुमच्यान जाव येता किंवा पोटेन्शियल जर आसल्यार तुम्ही फुडें जुबावूच ना. सर एक आमी पळयतात की आयज इंग्लीश म्हणजे बाकीच्यो भाशा आसाच, पण इंग्लीश ही काळाची गरज. म्हणजे तुम्ही
खंय जर कम्युनिकेट करतलो जाल्यार इंग्लीश आमकां सगळ्या देशांक जोडटा अशा प्रकारची परिस्थिती आसा. आनी खुबश्या वेळा वेगवेगळ्या कारणांक लागून तुमी म्हटल्यार जशें स्कुलान की ह्या इंग्लिशी कडेन दुर्लक्ष जाता आनी आमी फाटीं पडटात. तर अजूनही काही लोक असे असतात की ते कॉम्प्लेक्स घेवन जगता की म्हाका बरी इंग्लीश येना आनी म्हाका जर फुडें वचपाक जाय जाल्यार इंग्लीश येता. फॉर्मल शिक्षण शिकपाचें तांचें वय पयस गेलां. तर अशा वेळार जर तांकां अशें दिसलें की ह्या वयान म्हाका बरी इंग्लीश येवपाक जाय जाल्यार ताणें कितें करचें आनी कसले कोर्सीस अवेलेबल आसा? आतां कितें जाता, एक फावटी तुजें फॉर्मल एड्युकेशन सोंपलें, तुका पळय कितें शाळेन शिकयलां तेंच घेवन तूं आतां आसाय. तुवें प्रोग्रेस करचो पडटा पर्सनली. तुवें पर्सनली फुडें वचपाचें पडटा. तुजें रिडींग, रायटींग, लिसनींग म्हणटा ह्यो 3 गरजेच्यो वस्तू. रिडींग, रायटींग आनी लिसनींग. आनी तुवें पळोवंक जाय तूं इंग्लीश उलयता त्या मनशा ग्रुपान भोंवोंक जाय. बरें इंग्लीश उलयता आयकूंक जाय, बरें चॅनलांचेर न्यूज आयकूंक जाय, बरें बूक वाचूंक जाय आनी अशें करून तुज्यान इम्प्रूव करूं येता. कोर्सीस करूंक वचूं येता खंय खंय. कित्याक आतां तुका टू लेट. आतां तूं विलेज इस्कॉलान शिकलोय, त्या टिचरांक आदल्या विलेज टिचरान शिकयलां म्हणटच ताजें शिकोवप आनी ताजो प्रोनावन्सिएशन, ताजो एक्सेंट अमकेच लेवलाचेर आसता. तो विलेजीन शिकला इंग्लीश, तेजी कोण पळय व्हडल्या सिटींनी, व्हडल्या आमच्या बॉम्बे, कॅलकटा अशा सिटींनी, दिल्ली शिकून येता व्हडल्या इस्कॉलांनी, केम्ब्रिज आनी त्या इस्कॉलांची, तांचो एक्सेंट पयलींच सावन चेंज जाल्लो आसता. तांकां टिचरूच त्या लेवलाचे मेळटा. पण जर तुमकां दिसलें की ह्या वयान म्हजी इंग्लीश सुदारपाक जाय जाल्यार इंग्लीश सुदारूं शकता. त्या खातीर म्हाका दिसता सॉफ्टवेअरूय अशे आसात की आतां सॉफ्टवेअर भरपूर मेळटा. आतां तुका जाय तसले सॉफ्टवेअर मेळटा. डिस्कशन्स आनी डायलॉग्स आनी हे ते सावंड सिस्टम, एक्सेंट, हे ते सगळें मेळटा. तुज्यान आपणाच्यान हें करूं येता. एकूच कितें आसता, उलयतना लज नासतना उलोवंक जाय. आतां तूं एक्सेंट चेंज करताय, तुजोच तुका दिसता आपूण दुसऱ्या भशेन उलयता, तें उपकारना. तुका एक सटन तुका एक बोल्डनेस कशें आसोंक जाय. आपूण म्हणजे आपूण आतां जसो एक बटरफ्लाय उडटा तसो आपणें उडोंक जाय आनी वचोंक जाय वयर. आसा तातलो वयर सरोंक जाय. म्हणजे इंग्लीश शिकोंक जाय, आयकोंक जाय, उलोवंक जाय, हें करूंक जाय, इम्प्रूव करूंक जाय. आनी तुका डिटर्मिनेशन आसूंक जाय की आपूण चेंज करतलो म्हणजे जायना म्हूण ना. आतां हे ती कॉल सेंटर आहात, आमी उलोवंकूच ना कॉल सेंटराचेर न्हय. कॉल सेंटराचेर भुरगे आतां ग्रॅज्युएट घेतात ते आनी तांकां 1.5 म्हयनो काय कितें ट्रेनींग दितात ते सारको इंग्लीश उलोवपाक. इंग्लंडाक उलयतात पळय तो एक्सेंट घालून. हय, थोड्यो कंपनी तेंच्यो अमेरिकन कंपनी आहात तांकां कॉलेबरेशन, ते तांकां अमेरिकन एक्सेंटान उलोवंक शिकयतात. म्हणजे तो हांगासर सावन उलयतना अमेरिकाचो कस्टमर जो ताका विचारीत ताका कळना तो इंडियन काय अमेरिकन तो. कित्याक आदीं जायती प्रॉब्लमां अशीं जातालीं भायल्या हांची. तांकां रोखडेंच कळटालें यू आर स्पिकींग फ्रॉम बॉम्बे म्हणटाले ते अशें. म्हण आतां तें तितलें कळना. ते तांकां ट्रेन करता, म्हणजे ट्रेन करूंक जाता मनशाक. त्याच बरोबर म्हाका दिसता वेगवेगळ्या वेडिंगांनी किंवा वेगवेगळ्या प्रोग्रामांनी बरे कंपेरर आसात आनी तांकां खूब बरे पे कंपेर जाय. आनी ह्या टीव्ही चॅनलांक एंकर जाय. हे सारकें वेडिंगांक बी आतां इव्हेंट मॅनेजमेंट नवो एक हें सुरू जाला. हय, ताका आय थिंक देंपे कॉलेज म्हाका दिसता पणजे देंपो कोर्स कंडक्ट करता एका वर्साचो इव्हेंट मॅनेजमेंट. ते इव्हेंट मॅनेजमेंटान तुका खूब उलोवपाचें आसता. चडशे लोक पार्टींग, वेडिंगां ओग्गी बसतात. तुवें तांकां भायर काडूंक जाय आनी एन्जॉय करूंक लावंक जाय, उलोवंक लावंक जाय, मिक्स जावपाक, हें सगळें तुजे कडेन आसता. सिंगींग हें करूंक, म्युजीक घालपाक, हें तें म्हणटच तें इव्हेंट मॅनेजमेंटाकूय उलोवपाचें खूब आसता. हय सर, हेपळय आमी पळयतात जेन्ना आमी गोंयचो बाकीच्या देशा कडेन जेन्ना तुलना करता तेन्ना गोंयचो इतिहास वेगळो, हांगाचें समाज जिवनूय काही प्रमाणान वेगळें आसा. गोंयचे सत्ता आसली ती पोर्चुगिजांची, आमचे काही पयलींच्या लोकांचें शिक्षण पोर्चुगिजांतल्यान जालां, मागीर इंग्लिशूय आमी शिकले. तेन्ना तुमी इतलीं वर्सां कॉलेजीन शिकयताले, भुरग्यांक तुमी पळयलां, तेच भायर तुमी स्वता इंग्लीश, मराठी, हिंदी जाणा, पोर्चुगीज जाणा. जेन्ना सबंद गोंयकारांचो जेन्ना आमी विचार करता तेन्ना गोंयांतल्या लोकांची ही भाशीक पोटेन्शियल जी आसा ती कशा रितीन आसा? म्हणजे बाकीच्या देशाची तुलना करता आसतना गोंयच्या लोकांची भाशीक पोटेन्शियल. गोंयचे लोक तुज्यान एक भाग्यवंत अशें म्हणूं येता. कित्याक आमचें असलें सिट्युएशन आसा आमचें
आमच्यो एडवांटेजीस डिसएडवांटेजीस पळय आमचे जाल्ले आसा ती आमच्या लोकांनी एडवांटेज करून उडयल्या. म्हणल्यार कशें? डिसएडवांटेज म्हणजे कितें, आमची एक स्टेट लँग्वेज सारकी मुळांसान नासली. जशी कर्नाटक आहा, महाराष्ट्राक आहा, बेंगॉल आहा, अशी आमची कोंकणी डिवेलप जावंक नासली. आनी पुर्तुगेज टायमार सावन पासून लोक कोंकणीन उलोवंक लजताले. कोंकणी उलयता तो मनीस म्हणजे तो अनपड. अजून पासून लोकांक तो कॉम्प्लेक्स आसा. तूं थोड्यां कडेन तूं कोंकणीन उलयल्यार तुका ते इंग्लिशीन रिप्लाय येतात. म्हणजे हांव शिकलां, हांव अनपड न्हय म्हण तो तें सिट्युएशन आमचें आसलें. पूण त्याच सिट्युएशनाचो परिणाम असो जाला, प्रत्येक गोंयकार 2 वा 3 तरी भासो जाणा. ओके. इंग्लीश, मराठी, कोंकणी जाणा. व इंग्लीश आनी थोडे 4 जाणा. इंग्लीश, मराठी, हिंदी आनी कोंकणी जाणा. ओके. थोडे जाण पुर्तुगेजूय जाणा आनी फ्रेंचूय जाणा. अशें हांव एनसीसी ऑफिसर आसलो. हांव जायते स्टेटींनी भोंवलां इंडियेक. हांवें पळयलां तूं UP, मध्य प्रदेश अशें जाता हिंदीच उलयतात ते. इंग्लीश तांकां सारकी येना. ओके. हय. हाचो दुसरो एक अर्थ आसा की खंयच्याच भाशेच्या नांवा खाली अशे भेद करच्या पेक्षा किंवा खंयचे वाद घालच्या पेक्षा जर ही आमची पोटेन्शियल आसात ती आमी बऱ्या तरेन यूज करपाक शकतात. आनी एक उदाहरण मुजरत हांगा सांगपाक जाय आजच्या तरणाट्या फुडल्यान की गोंयान जे एन्सायक्लोपिडिया जाले आनी विश्वचरित्र कोश जो जालो तो सबंद देशाभरान खंयच जावंक ना. तो गोंयांतल्या एका मनशान केला, श्रीराम पांडुरंग कामत, आनी तेय ताणें मराठीन केला. सो एक कोंकणी मनीस मराठीन विश्वकोशचें जे काम करता, गेली 40 वर्सां ते काम करताले आनी असो प्रयत्न म्हाका दिसता देशाच्या पातळीचेर खंयच जावंक ना. सो हें आमच्या पयलींच्या लोकांनी सिद्धय करून दाखयलां आनी म्हाका दिसता आयच्या भुरग्यांनी तेजो मार्ग घेवंक जाय. कित्याक आमच्यो लँग्वेजी गोंया कोंकणी आनी मराठी दोनूच चालू आसा. पुर्तुगेज येवचे पयलीं सावन उलोवपाक लोक उलयताले कोंकणी, पूण मराठी कल्चरल लँग्वेजच आसली. ओके. इंग्लीश, पुर्तुगेज ह्यो मागीर आयले. ओके सर, आमचो वेळ खूब कमी आसा. शेवटाक तुमी जे आमचे दर्शक पळयतात तांकां ह्या संदर्भात कितें संदेश दिवपाक सोदतात? म्हजो संदेश दिवपाचो तरणाट्यांक म्हणजे जाता तितले ताणें लँग्वेजी शिकपाच्यो. कित्याक लँग्वेजीन मनशा लागीं इंटरेक्शन करूंक जाय. दुसऱ्या कडेन उलोवपाक खंयचीच भास वायट न्हय. खंयचीच भास ही बरी ती बरी, ही हाय ती लो अशें ना. सगळ्यो भासो गरजेच्यो उपेगाच्यो. जितलो मनीस भासो उलोवंक जाणा तितलो मनशाक फुडें वचोंक मेळटा जगान. ओके. तर आमकां अशें दिसता सर की लँग्वेजीन करियर करप म्हणजे बाकीच्या भशेन एक डिग्री केली आनी तुमकां नोकरी मेळ्ळी, डिग्री केली आनी पयशे मेळ्ळे अशें न्ही. तर लँग्वेजीन करियर करप ही निरंतर प्रक्रिया आसा. ताका काही प्रमाणात तपश्चर्या आसा, काही वेळूय आसा आनी एक खूब वेळ घालोवचो पडटलो. आनी आमी जर खूब वेळ घालयलो जाल्यार त्या लेवला पर्यंत आमी पावतले. सर तुमी हांगा आयले आनी हे खूब विस्तारान ह्या सगळ्या गजालींची म्हायती दिली त्या खातीर प्रुडंटच्या वतीन तुमचे देव बरें करूं. हे आशिल्ले डॉक्टर एडवर्ड डिलिमा. लँग्वेजीस, करियर इन लँग्वेजीस ह्या विशयाचेर त्यांनी मार्गदर्शन केलें. तुमकांय वेगवेगळे लोक सुचोवपाचे आसत, वेगळे वेगळे करियर सुचोवपाचे आसत जाल्यार मुजरत आमकां ईमेल करात. ही कार्यावळ तुमकां दर शुक्रारा दनपारां 1:30 आनी रातची 10:30 वरां पळोवंक मेळटली. पळयत रावत प्रुडंट.